या जगाचा तारणहार तू, या विश्वाचा पालनहार तू, मोदक प्रिय तू, मंगलदाता, भक्तांची कामना पुरविता, महाद्वार या नगरीचा तू, महाद्वार या नगरीचा तू, दैवत अमुचा विनायका तू, दैवत अमुचा विनायका तू, हे गजानन, हे गजानन, हे गजानन, हे गजानन, हे गजानन. नमस्कार, हांव संदेश फळदेसाय लायस पेंडकर, वेलवाडा पैंगीण काणकोण हांगा रावतां. तुमी पळयतात की गणपती मकरा बशी आसा आनीक हे मकर तुमी पळयतातच. हे मकर कसले तें तुमकां खबर आसा? हे मकर रानांतल्या सुन्ना पासून तयार केल्ले आसा. ही सजावट करपाक म्हाका हांव ल्हान आसतनाच म्हाका आवड तयार जाली आनी त्या आवडीनुसार हांव एक एक देखावे करपाक लागलो पयलें. आनीक मागीर हांवें सोलां पासून सुपारी सोलां पासून हांवें मकर तयार केलें. जवळ जवळ म्हागेली एज 15-16 वर्सां आसतना, शाळेंत आसतना. नंतर वेगवेगळे देखावे केले. तितूंक आमी देखावे संत गोरा कुंभार, भीष्म शय्या बाणाचेर न्हिदिलो तें आनी उदक अर्जुनान बाण मारून तेगेल्या तोंडां उदक घातिलें अशें एक देखावो केल्लो. अशें वेगवेगळे हांव देखावे करतालो. मागीर म्हाका मकरच करया अशें म्हणून म्हगे मनां आयलें आनी हांवें वेगवेगळे तरेची बारीक बारीक मकर अशी केली. आनी गांवांत थर्माकोलाचें एक फेड आयिल्लें आनी थर्माकोलाची मकरां भरपूर मेळटालीं. पूण हांव विकत हाडनासतना थर्माकोल हाडून हांव मकर करतालो. पूण म्हाका मागीर तें वायट कशें उडोवप, तेजी हें करप, तेजी विलेवाट कशी लावप हें कळना जालें. आनीक तेका लागून हांवें तें सोडून दिलें आनी पर्यावरणाचेरच आयलो. आनीक गांवांत कितें वेगळ्यो वेगळ्यो वस्तू ज्यो दुर्मीळ अश्यो आसात त्या हेंचेर तयार करपाचें हांवें अशें थरयलें. हांव पर्यावरणाचेर येतरेर अशें हें दिसता तें सुन्नाचें आनी हाका भितर लाकडाचें स्ट्रक्चर केल्लें आसा. हांवें सुपारेची माडी पासून, झाडा पासून म्हळ्यार माडी म्हणटा तेका तेजे पासून खांबे बिंबे तयार केला. वेस्ट लाकडा पासून हांवें बाकी भितरलें स्ट्रक्चर केला आनी तेका हें सुन्नाचे दांडे रुतीकोम म्हणटा तेका ते लायलात आनीक हें तयार केलां भावंडांनी भुरग्यांनी अशें म्हागे भुरग्यांनी. एकाच न्ही अशें पयलीं सावन आमगे सगळें सहाय्य करता म्हाका. तशेंच गणपतीक बी जे मुकूट केल्लो आसा तो वेगळे वेगळे तरेन लावन मणी लावन हें करून तेजी सजावट केल्ली आसा. भांगर बी तशें तरेन करून घेतली आसा घातला. अशेंच आमगे वर्सां वर्स सगळे सहाय्य करून आमगे अशी सजावट आमी करतात. तशें हांवें 2014 स्टिलाच्या आयदना पासून हांवें मकर केलें. 2015 हांवें कळकीचो कोंडो तो घेवन मकर तयार केलें. मागीर 2016 हांवें केळीच लावन मकर तयार केलें. आनी 2017 नाल्लाची सोण्णां हें लावन मकर तयार केलें. मागीर हांवें पेवची बोंडां म्हणल्यार भाजी वापरतात ते वापरतात तेजी बोंडां तेजी लावन हांवें मकर तयार केलें. आनीक तेजे दुसऱ्या वर्सा म्हणल्यार 19 माडाची चुट्टां लावन हें चुट्ट म्हणल्यार चुट्ट्योच लावन हांवें मकर तयार केलें. आनी तेजे नंतर हांवें केळीची पानांचे जो दांडो उरता तो लावन हांवें मकर तयार केलें. तशेंच 2021 हांवें बिल्ला माडाची मुळो जी आसा तेजे पासून हांवें मकर तयार केलें. आनीक 2022 हांवें चरबर कोंडो रानां म्हणल्यार वाल आसतात ती त्या कोंड्या पासून हांवें मकर तयार केलें. आनी 2023 हांवें जिती सुपाऱ्यो आनी जित्यो आनी पिकिल्यो अश्यो सुपारी लावन हांवें मकर तयार केलें. आनी ह्या वर्साक हें सुन्नाचें मकर हांवें तयार केलें. आनीक हेजो फाटलो उद्देश इतलोच की हांव लोकांक सांगपाक सोदतां की पर्यावरणांतल्यान कितें कितें तयार करपाक जाता. जे थर्माकोलाची मकर वापरनासतना अशी ह्या प्रकारची मकर तयार करून ते गणपती सजावट करपाक जाता. म्हाका तुमकां इतलें सांगचें दिसता की अशे प्रकारचे तुमी मकर तयार करची की थर्माकोलाची किंवा इतर वस्तू ज्यो जी मकर मेळटात ती घेनासतना
जे आपल्या आजूबाजूक जे पर्यावरणाची वस्तू मेळटात त्यो वस्तू घेवन तुम्ही मकर तयार करची, इतलीच हांव तुमचे कडेन विनंती करता. धन्यवाद.